हॅपी न्यू इयर. सेम टू यू. मॅडम, तुम्ही आता एक सोशल वर्कर आणि आयच्यान नेवे वर्सूं चालू जालें. प्रिवियस वर्सान अशी कितें घडामोडी जाली जी तुमच्या मिन्स जनतेक सांगूंक सोदतात जी तुमी? पळय 25 हांव जाल्यार म्हणटा कभी खुशी कभी गम. खुशी अशी खरें म्हणून जाल्यार चडशी कांय ना. पोनवती 25 हो पळय आसा ही पोनवत सरकाराकूय बी आनी लोकांकूय बी अशें म्हाका खुबश्या केशींक लागून अशें दिसता. सगळ्यान पयलीं आमचे लयराईचे जात्रेक एक 6 जाण गेले. मागीर तुमकां खबर आहा रासय ते बोट बांदता थंयसर स्फोट जालो, थंय गेले. दुसरें आमच्या हडफड्या तुमी पळयल्यार 25 लोक जळोन मेले. जळटा, मरता, उरता, एक्सिडेंट जाता. तुमी पळयतले जाल्यार 2025 ना तितलें काम नाका जाल्लें वायट तितलें काम बरें जालां. तुमकां खबर आसा बरें अशें कांयच जाल्लो दिसोंक ना. स्कॅम जालो जॉबाचो तो केदो व्हडलो स्कॅम जालो. 300-400 करोडाचो तो. अप्सरा काडल्यो भितर दवरल्यो. साखळेची मॅडम कोण्णाक दिश्टी पडली ना. तिच्या नांवान उदो उदो जालो पण तिका भायर काडली ना, लिपयली. जॉबाक लागून अशें. आनी मागीर दुसरी गजाल आसा की रस्त्यार एक्सिडेंटाचें हें. दुसरें आमच्या हडफड्याची केस. मागीर सरकाराच्या विरोधान मोर्चा हें तें सगळें 25 आमी भोगलें. 25 आमी ना तितले इतले भोगले. दुसरें 10 लाख आमदारान मागले म्हणून तोय प्रकरण घातलो. खबर आहा तुमकां आमदारान 10 लाख मागले तो प्रकरण घातलो. बेंच्या नांवान लोकांनी वोटां मोडलीं. सरकारान जिल्ला पंचायतीच्या इलेक्शनाक म्हाजें घर म्हणून हाडलें थंय पाड. GST म्हणून बंद केली पण GST आज सुद्दां चालू आसा. बिहाराच्या इलेक्शनाक लागून GST मातशी बंद केली पण GST काय बंद जावंक ना. सेम जैसे ते एकूच जालो. मिनिस्टराच्या हितून गोविंद गावडे गेलो घरा आनी आमचो रवी नायक वयर गेलो. हे दोन हे जाले की म्हणजे रवी नायका सारके एक बरे समाजान वावरपी ते आमच्या मदीं ना जाले. गोविंद गावड्याक घरा कडेन धाडलो. सरकाराच्या हितूनय उलत पालत लोकांक सरकाराच्या नांवान वोटां मोडटा आनी मागीर म्हणटा आमी चूक केली म्हणटा. आमी इतले बोवाळ मारता. हांव जाल्यार डेली म्हाजो एक न्यूज आसता तरी सुद्दां लोक सुदराना. पूण 25 पळय आसा लोकांचे हे अशेंच काबार जाले. आतां 26 तरी लोकांनी सादूर जावपाचे कित्याक रोखडोच 27 येता की आतां पासून तरी मन लोकांनी घट करपाचें. प्रत्येक फावटी आमी वोट मारपाचे आनी आमी म्हणपाचें की आमी चुकले म्हणून ना. म्हणून ह्या सरकारा भितर जे लोकांचे हे आसा की एकवट लोकांचो ना तेका लागूनय हें पाड पडटा. आनी रेप क्रायम म्हणटा आसा तो सामको हाय लेवलार गेलो. इतलो हाय लेवलार गेलो गोंयांत नाका तितली हे जाले क्रायम जाले. रेपीस कितल्यो वाडल्यो, गुंडागिरी कितली वाडली, दादागिरी कितली वाडली. दुसरें दरोडा पडलो. 3 जाग्यार दरोडा पडलो. आमच्या वास्कोचो एकूच दरोडा क्लीन चीट मेळ्ळो. दोनापावलाचो मेळोंक ना, म्हापशाचोय मेळोंक ना. म्हणजे अश्यो खुबश्यो गजाली आसा जेणे करून सरकाराकूय मात पडला आनी लोकांकूय हो चडांत चड 25 त्रास जाल्लो आसा. म्हणूनच हांव म्हणूंक सोदतां कभी खुशी कभी गम हें जाता म्हाका. मॅडम, म्हजो एक प्रश्न आसा. आतां जे लास्ट इयर जे आसले 2025 हितून क्रायम रेट वाडलो. तशें तुमी म्हटलें रेप केसी जाल्यो आनी खुबशीं प्रकरणां घडलीं. हितून खंयसर तरी एडमिनिस्ट्रेटर रिस्पॉन्सिबल आसा अशें दिसता तुमकां? सरकार हेका सरकारूच जबाबदार आसा न्हू. हेका सगळ्याक जबाबदार आसा. आज खंयचे तरी ऑफिसांनी कितें जाता हडफड्याची आतां सरपंचाची हें जाता म्हणजे ते सगळे मिळून आसा. हे आमदाराचो प्रेशर येता म्हणून हे लोक बारीक हाती कारपणां आसता ते सगळे लोक पाड घालता. पूण त्या मेल्ल्यांक खवटलेल्यांक त्या गब्बर सिंगाक आनी ते हेका पुडयांच्या कोण कांय म्हणूंक वचना. असले बारीक लोकांचे येता. सगळो खरें म्हणून जाल्यार जितले ह्या हितून काम करपाचे हितून जे आसा ते सगळे जिम्मेदार आसता न्हू. आमचें काम कशें आसा आमी समाजाक मार्गदर्शन. म्हजें काम आसा हांव समाजाक मार्गदर्शन करतां.
सांगून दाखयता प्रत्येक फावटी की अशें जालां आनी तशें जालां म्हणून तर समाज सुदरना. गव्हर्मेंटाकूय दाखयता आमी, गव्हर्मेंटूय सुदरना. पूण करपाचें कितें? हितून सगळेच जबाबदार आसा. न्हू ओन्ली सरकार, आमी तितलेच जबाबदार आसा. लोकांनी आपले हात झाडून घेवपाचे न्हू. हेंकां आमी इतले उलयता आसतना सुद्दां हेंची पुजा करपाची सोडना, फुलां घालपाची सोडना, घरा कडेन घोवाक आरती केन्ना करची ना. ह्या थोडीं बायलां आसा तीं हेंकां आरती करूंक भावता. मागीर हें आसा की ही जर अशी जाता जाल्यार कितें तरी बरें जातलें. पूण आमी सगळीं अशीं आसा, पांच बोटां पांच कडेन आसा, ताका लागून कांय बरें जायना. आमी बी जबाबदार आसा. आणि म्हजो दुसरो प्रश्न आसा, रिसंटली आतां 2025 ZP इलेक्शन घडलें आणि जेन्ना आमी फूल टर्न ओवर पयलो वर्साचो, तर थोड्यांनी म्हटलें BJPक वोट मारचे ना, थोड्यांनी अशी अपील सुद्दां ऑन जनरलान केली आणि फायनली रिजल्ट कितें येयलो तो तुमकांच खबर आसा. हेजेर कितें म्हणपाचें पळय दिसता? कितें आसा न्हू, खंय तरी जनता चुकता अशें दिसता तुमकां? जनता बी चुकता आनी हे लोकूय सरकारान बसले तेय लोक चुकता. हांवें आयकलें हांगा पर्वरी कितें जालें, एकटो कोण इलेक्शनाक आमदाराच्या मनशाच्या विरुद्ध रावलो म्हणून खंय वचोन दारान फुगोट्यो मारले, खंय धमकी दिली, खंय तूं आमच्या विरुद्ध कसो रावलोच कसो अशें विशय म्हणून. धमकीचोय थंय आसा. कोण आसा तांकां ट्रान्सफरूय करता. म्हणजे हांव जर एक कोणाक लागून जर वावरता जाय जाल्यार म्हाज्या घोवाची ट्रान्सफर करता, ना जाल्यार आनी कोणाची ट्रान्सफर करता. असले करूनय लोकांक भंय भीत घालून हे सरकारान आपलें राज्य करून घेतलेलें आसा. नाजाल्यार हेंचे तुमकां सांगता 95% सुद्दां हेंचें काम सारकें ना. हेंचें काम सारकें ना. लोकांक कळटा पूण लोक वळखना. लोकांक त्रास जाता. हांगासून जर काणकोण ट्रान्सफर करता जाल्यार लोकांक वचपाक नाका. लोकांची भुरगीं बाळां आसा, ताका लागून प्रश्न येता. आनी हेका लागून हे जिखले म्हणून हे लोक झेत मारता पळय. आतां एका जाग्यार मतां फोडपाक लागून तशें तेंच्यांनी दवरलेलें आसा. आमच्या हेतून दाबोली तेंच्यांनी बिर्लाचो दाबोली आसा पळय, तेंच्यांनी तशेंच केलां. आनी असो करून खंयच्या तरी पार्टीचो एका मनशा भितर फूट घालून आपलो मनीस कसो जिखचो हे हेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी म्हणजे अभ्यास बऱ्या प्रमाणान केला आनी अशें पाड घालून घेतला. धमकीचें राजकारण, गुंडागिरीचें राजकारण आनी हे अशी हें करपाचें राजकारण आनी मागीर ते आपूण जिखले म्हणून पळय झेत मारता. तेतून लोकांचे आसा 50% पब्लीक इज हें ना आनी 50% गव्हर्मेंट ही असली हें करून लोकांक त्रास करता. म्हणूनच हे जिखला म्हणून झेत मारता पळय. आनी म्हाजें घर प्रत्येकाक दिसला की हो सरकार ते आपल्याक घर मेळटलें म्हणून. म्हाका एक सांग, हांवें जर कोमलुदात जागो इल्लो हाडयला आनी थंय झाडां बिडां लायला, ती कोमलुदात जागो आपूण कसो घेतलो? सरकाराक आजून पर्यंत खबर ना की गव्हर्मेंट लँड खंय खंय आसा पळय न्हू, ते सरकाराक आजून पर्यंत सरकाराक खबर ना की आपली लँड खंय आसा. कोमलुदातांक खबर ना आपली कोमलुदाताची लँड खंयच्या खंयच्या एरियान आसा. हे लोक भाटकाराची जमीन कोणाक विकता आनी कोमलुदाताचें म्हणटा. पूण खंय तरी म्हाज्या घराचो सुद्दां लोकांक एक अशें दिसता की चल बाबा आमकां घर मेळटलें. हे सरकार, फोटींग सरकार, हे दादागिरीचे गुंडागिरीचे सरकार हे दितले लोकांक घरां? लोकांचे जागो हडपी हे एजंट जाले. हो सरकार पळया लोकांक, भायल्या लोकांक, दिल्लीकारांक बिल्लीकारांक अमेकारांक जागो दिवपाचे एजंट जाले. एजंट नांव पडपाचें हे सरकार, आनी कांय ना. आनी हेकाच लागून खंय तरी अशें दिसता की 25 आमी तुमकां खबर आहा जॉब स्कॅम सुद्दां कितलो गाजलो. प्रत्येकाच्या तोंडान हे म्हाजे पयशे घेतले, म्हाजे पयशे घेतले. कोठ्यांनी पयसो साखळीची मॅडम खावन गेली. मॅडम, माझा आणि एक प्रश्न आहा. 2025 आणि एक मोठे प्रकरण घडलेले, ते उदक खापरेश्वराचे प्रकरण घडलेले परवरीचे. तेज्या फाटल्यान सुद्दां कॉन्ट्रिवर्सी भरपूर जाली. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय, देवांक हालप, खुरीस मोडप, देवाच्या नांवान बोवाळ घालप, दुसऱ्या समाजाक, दुसऱ्या जाती बद्दल तेंचे देवाचे, तेंची आतां क्रिस्मसाक तेंचे ते क्रिस्तांव धर्माचे कितें कितें ओल्ड बाबा केल्लो आनी कितें केलें, जेजूक जो जल्माक हाडलें तें सगळें डेकोरेशन केलें, तें मोडप घालप, अशें देवाचें खापरेश्वराचें देवूळ सकयले वयर गेलें. कितें आसा मरे, जागृत आमचें गोंय आसा न्हू, हें जागृत देवस्थान. हे अशें देवाक हालयलें आनी देवाक खंय तरी हें केलें म्हणून खंय बरें जाता ना. देव खंयसून ना खंयसून तरी हांकां कसो मार घालपाचो आनी कितें करतले तें दिसतलें. आतां पळय, तांकां तो वयर बांदता म्हणून परत तांकां सकयल हाडचो पडलो. हेचो अर्थ कितें? खंय तरी हांकां मार बसता. हे खावट्याल्या पळय, हे सगळे खावट्याले आतां.
हे चड करून ह्या खवट्याला गब्बर सिंग जाल्या आनी कसले पाल्या हालाचे हे फातर जाल्या ताका लागून हें असलें जालां आनी कांय ना. हे 3 जाण पळय आसा गव्हर्मेंटाक अरे ते योगी तुका सांगता आमी तेंचो न्यूज पळयता ते थंयसर ते चीफ मिनिस्टर आसा इतले तुमकां सांगता सगळे जाती समाजाक घेवन ते वांगडा चलता कोणाचोच हें ना आनी आमचें सरकार आसा तें फक्त आजेचे बटवा घेवन चलता. 2025 मॅडम आनी एक नजरे कडेन येयलेले ते म्हणटा रोड वायंडींग लोकांच्यो प्रॉपर्टी खाल्ल्यो. रस्त्याक वयता तशेंच खुबशीं देवस्थानां हलोवपाचें प्रकरण चल्लें तर आतां 2026 लागलो हेजो इफेक्ट 2026 बसतलो अशें आमी मागता दिसता. देवा कडेन की 26 आनी आमकां असले कांय तरी ह्या पनवती कडसून आमकां कांय मेळना जाल्यार पुरो आमचे सगळे देव ज्या जाग्यार आसा ते आसुनी घरां लोकांची आसा ती आसुनी रोड तुमचे वायंडींग ह्या सरकाराक मरे रोड वायंडिंगाक म्हणजे PWD खातें ह्या खात्यान इतलो पयसो आहा हेका लागून एक गब्बर जाल्या कळ्ळें तुका हे एकूच खातें हेंचें प्रामाणीक म्हणजे त्या हितून ते प्रामाणीक पण लोकांक काबार करपाचें हे खातें आसा तें चल्लेलें आसा. 2025 आनी एक मोठो विशय आयलो तो ट्रान्सपोर्टाचो आयलो टॅक्सीचोय आयलो रेंटल कॅबांचो आयलो तिनूय आय अशे वेव्हार 2025 घडले. 26 घडूं नाका अशें म्हणून देवा कडेन मागोया लोकांक नव्या वर्साची परबी दिवया सगळ्यांनी एकवटांनी आनी बरे भशेन गोंयांक लागून रावया आनी गोंयकारांक लागून काम करुया. त्या टॅक्सीवाल्यांचोय प्रश्न आजून सुटोंक ना. मनोहर पर्रीकराचें नांव बरयता म्हटलेलें तें आजून बरोवंक ना. ते थंयसर लोकांक जॉब दिता म्हटलेलें मोफात तें आजून करूंक ना. म्हणजे खुबश्यो राटावळे 26 म्हणटा ती पनवत लागलेली 25 अशें आमकां दिसून येयलें. पण 26 तें जावचें न्हू कित्याक 27 इलेक्शन आसा कितल्यो स्किमी येतल्यो आनी कितलें कितें येतलें पण ते फाटल्यान भरपूर स्किमी आसा सरकाराचे फाटल्यान भरपूर स्किमी आहा पण एकूय तेज्या वयर कारवाई ना आनी काम जायना. माझा लास्ट प्रश्न आसा तुमी म्हटलें पनवत आतां ही परशुराम भुमी 2026 पनवत लागची ना अशी हेजेर तुमचें कितें मत आसा? परशुरामाच्या नांवान खरें म्हणलें जाल्यार मरे ही धरती आसा आनी आमकां अभिमान आसा की अशा हेज्या पासून जो दिव्य पुरुश आसा त्या हेज्या पासून आमकां हांगा आमी तेज्या जाग्यार आमी भोंवतात खेळटात हांसतात सगळे करतात पण ह्या लोकांक तेजी ते अपमान करतात पळय न्हू ते बरोबर न्ही. ताका देर से आएंगे दुरुस्त आएंगे. आतां आझाद मैदानाचेरूच पळय हे जागो हांगा पवित्र जागो हो हे असले फालतूगिरी हांगासर हे करता. फाटल्या दिसान एक प्रोग्राम आसलो आतां एक प्रोग्राम आहा. ह्या जाग्यार ज्या जाग्यार आमी श्रद्धांजली दिवपाचो जागो आसा हांकां कितें व्हडलें व्हडलें रवींद्र भवन तुमी बांदल्या थंयसरलीं हॉलां दिवपाक जायना. तुमी आतां खंय खंय तुमी लोकांनी मॉलां हे बांदल्या हॉल बांदल्या थंय हांकां करपाक जायना. ते सगळे खिळे मार हे मार ते मार म्हणजे सगळी पनवतूच कशें आनी आतां 26 सोंपला ही पळय ही पनवत कितें हें चल्लां लोकांचें म्हणजे अशा रितीनी सगळे सरकार स्वार्थी आनी 25 अशें काबार करून इलेक्शन आसा म्हणून परत आनीक कितें कितें येतलें 3 सिलिंडर तेंचे लोकांक मेळोंक ना. 26 आतां जिल्ला पंचायतीच्या इलेक्शनाक म्हाजें घर येयलें बिहाराच्या इलेक्शनाक हें कितें GST बंद जालें म्हूण सांगलें पण एकूय काम कांय ना म्हणून सांगता न्हू फाटल्यान भरपूर आहा पण उपयोग तेजो कांय ना झिरो. या थँक्यू. कितल्या मिनटाचो जालो रे?